हॅलो स्टुडंट्स. सो आयज आमी स्टार्ट करता आमचो थर्ड लेसन अ पीक बिहायंड द पॉयंट. ओके, सो हितून आमी चडशे डेसिमल पॉयंट्स बी कशे घालतात आमी, म्हणजे ते कशा तरेन आमी बरोवं शकता इन अ नंबर फॉर्म. ओके, सो ते आमी शिकतले. सो आतां हांगा न्हू एक स्टोरी दिल्या. ओके, so Sonu's mother was fixing a toy. She was trying to join two pieces with the help of a screw. ओके, सो आतां ती एक टॉय घेवन बसल्या हांगा आनी तेका फिक्स करता. सो तितून तिका स्क्रू ड्रायव्हराची गरज पडल्या. सो ती डिफरंट स्क्रूज यूज करता. सो आतां तो सोनू ते पळयता की ती डिफरंट म्हणजे एकूच टायपचे कशे दिसता तेका स्क्रू. ओके, सो तुमी जर स्क्रूज पळयले आसतले जाल्यार तुमकां कळटलें की थोडे सेम हितूनूच आसता, म्हणजे मातशी तेंची लेंथ व्हडली नाल्यार धाकटी आसता. ओके, सो आतां हेच तेंच्यांनी एग्जाम्पल कशें घेतला की रियल लायफान आमकां ती लेंथ कशी मेजर करता आमी ते. ओके, सो इन द फॉलोवींग फिगर स्क्रूज आर प्लेस्ड अबाव द स्केल, मेजर देम अँड रायट देअर लेंथ इन द स्पेस प्रोवायडेड. सो आतां हे पळय हांगासर तेंच्यांनी स्क्रूज दिल्या डिफरंट लेंथचे. ओके, सो आतां हो फर्स्ट स्क्रू आसा तो एक हे घेतल्या, स्केल घेतल्या आनी तितून दवरला. सो 0 हे आतां तुमी स्केल हेजेर पळयलाच आसतले, पट्टेचेर तशेंच आसता स्केल, रायट. सो हे सेंटीमीटर आसता, 1 सेंटीमीटर, 2, 3, 4, 5 अशें. ओके, सो तशेंच हांगासर घेतला हेंच्यांनी आनी तो 2 आनी 3च्या मदीं पडटा. आतां 2 आनी 3च्या मदीं एक नंबर आसता, दॅट इज 5ची एक लायन आसता. तुमी पळयलां आसतलें पट्टी, जर रुलर पळयला जाल्यार. सो तेजेर एक मदीं 5ची लायन आसता, दॅट इज 2.5. ओके, सो दॅट इज 2.5 म्हणजे कितें, हाफ जालो तो. करेक्ट, 0.5 म्हणजे हाफ. सो मोर दॅन 2.5 सेंटीमीटर बट लेस दॅन 3 सेंटीमीटर. आतां तेंच्यांनी फुडें पळयलें ते जे तेंच्यांनी 2 आनी 3 घेतला तेजे आनीक डिविजन्स केले. ओके, सो आमकां खबर आहा की 2 आनी 3च्या मदीं आमी कितले डिविजन्स घेवं शकता, 10 घेतात आमी. करेक्ट, दॅट इज वायल मेजरींग वी मेजर 2.1, 2.2, 2.3 अशें जाता. सो ही लायन सारकी येवन हांगासर 2.7चेर उरल्या. ओके, सो हे 10 पार्ट्स केला आनी तेजो 7वो पार्ट घेतला तेंच्यांनी. ओके, 10तले 7वो. सो त्या खातीर हांगा 2 and 7/10 बरयला सेंटीमीटर. ओके, सो तशेंच आतां तेंच्यांनी आनी एक दिला स्क्रू विच इज मोर दॅन 3. सो इट इज मोर दॅन 3 and लेस दॅन 3.5. ओके, 3.5. सो हांगासर सारकें डिविजन घेत जाल्यार हांगा कितें येतलें, 3, 1, 2. सो हांगा आन्सर कितें येतलें आमचें, 3, 2/10. ओके, 3, 2/10 सेंटीमीटर. So which scale helped you measure the length of the screws accurately and why? Obviously last one, कित्याक आमकां सारकें ते एक्झॅक्ट तेजें मेजरमेंट मेळ्ळें. ओके, आमी अशें म्हणूं शकना की मोर दॅन 2, लेस दॅन 3. सारको आमकां तो पॉयंट मेळ्ळो, खंयसर ती स्केल सारकी तेजी लेंथ मेळटा. ओके, what is the meaning of 2 7/10 centimeter, the length of the first screw? सो हेजें मिनींग कितें काय म्हणून विचारला तेंच्यांनी. सो एज सीन ऑन द रुलर द लेंथ बिटवीन 2 consecutive numbers is divided into 10 equal parts. Now to get the length 2 7/10 centimeter, we go from 0 to 2 and then take 7 parts of 1/10. तेच सांगला हांवें तुमकां, 10तलो 7वो पार्ट. ओके, 7 पर्यंत गेले आमी. सो तेच ते. सो सिमिलरली वी कॅन मेक सेन्स ऑफ द लेंथ 3 2/10 जो आमकां हांगा मेळ्ळा. Okay, so we read 7/10 centimeter as 2 and 7/10 centimeters. Okay, so हो जो पार्ट आसा आमचो 7/10 तेका आमी कितें म्हणटा, 7/10. म्हणजे आतां हांगा कसलो नंबर येयलो, अपॉन 10 आसा जाल्यार तो नंबर आनी 10th अशें येतलें. ओके, हे तुमी 5थाक सुद्दां शिकले आसतली. 10th आसता, 100th आसता, म्हणजे जेन्ना आमी 0.1 बरयता
म्हणजे 1/10 तेन्ना आमी 10th अशें बरयतात, रायट. आनी हो 10 घेता तेन्ना 10च बरयता. टेन्स, वन्स, हंड्रेड्स अशें बरयता पळय. तशेंच 1/100 येता तेन्ना 0.01 येता, विच इज 100 अशें बरयता. TH लायतात फुडें. ओके, सो हांगा तशेंच घेतलां. Now can you explain why the unit was divided into smaller parts to measure the screws? कारण आमकां एक्झॅक्ट जाय आसलें कितें तेजी लेंथ ती. ओके, मेजर द फॉलोवींग ऑब्जेक्ट्स यूजिंग अ स्केल एंड रायट देअर मेजरमेंट्स. ओके, सो तुमच्या कडेन जे अवेलेबल ऑब्जेक्ट्स आसा, पेन, शार्पनर ऑर एनी अदर ऑब्जेक्ट ऑफ युअर चॉयस, तुमी तेजे मेजरमेंट काडूं शकता. रायट द मेजरमेंट्स ऑफ द ऑब्जेक्ट्स शोन इन द पिक्चर. सो हांगा हे पळय तेंच्यांनी ऑब्जेक्ट्स दिल्या आनी तेजी मेजरमेंट बरोवंक सांगला. सो हांगा फर्स्ट कितें आसा, 0, 1, 2. 2 आनी कितल्या पेरेन गेला तो 4. एक्चुअली तो 2.4 जाता, पूण आमकां बरोवंक जाय कसो 2 4/10. ओके, सो इरेजर आमचो कसो आसा 2 4/10. सो हाव वी रायट इट इन वर्ड्स. वर्ड्सान कशें बरयता, 2 and 4/10, रायट. हांगा 7/10 बरयल्लो न्हू, सो 4/10 सेंटीमीटर. ओके, सेकंड वन पळोवया. पेन्सील दिल्या तेंच्यांनी. पेन्सील आसा 4च्या वयर गेला ती 4.5 येता ती. सो 4 5/10. ओके, सो this is, okay, so 4 should be here, मद्दी बरोवंक जाय. So 4 and 5/10 सेंटीमीटर. ओके, लास्ट वन तेंच्यांनी चॉक घेतला, सो इट इज 1 and 4. So 1 4/10, 1 and 4/10 centimeter. Okay, next one. As seen here, when exact measures are required, we can make use of smaller units of measurement. Okay, a 10th part. आता ते सारखे तुमकां एक्सप्लेन करतले की 10th part म्हणजे एक्चुअली कितें. So the length of a pencil shown in the figure is 3 4/10 units. Okay, which can also be read as 3 units and 4 1/10. Correct. So now 3 हा तो आमी कसो बरयता, 3 into 1 करता, प्लस 4 into 1/10 units. ओके, सो आतां हांगा दिला पळय 0 to 1. 0 to 1 घेत जाल्यार तेज्या मदीं कितल्यो त्यो लायन्स आसा, 10 आसा, रायट. सो फर्स्ट लायन आहा ती 1/10, सेकंड आहा ती 2/10, थर्ड आसा ती 3/10. सो जर आमी सिंगल लायन घेत जाल्यार कितें जातलें, 1/10 1/10 अशें करून आमकां ते 10 टायम्स मेळटले. सो आतां 10 टायम्स 1/10 कितें येतलें आन्सर, 10 कॅन्सल जातलो आनी 1 येतलो. ओके, सो दीस लेंथ इज द सेम एज 34 1/10 units because 10 1/10 units make 1 unit. आता हे 34 कशें येयलें, तर आतां लेंथ कितली आसा टोटल, 3 4/10, करेक्ट. सो टील 3 आमच्या कडेन कितल्यो लायनी जाल्यो, ह्यो फर्स्ट 0 to 1 मदल्यो जाल्यो आमच्यो 10 लायनी, परत 1 to 2 मदल्यो 10, 2 to 3 मदल्यो 10. सो टोटल कितल्यो जाल्यो, 10 + 10 + 10 30 जाल्यो. ओके, 30 आनी ह्यो 4 लायनी, सो 34 जाल्यो. आनी आमकां कितें सांगलां तेंच्यांनी, एक लायन म्हणजे 1/10, करेक्ट. सो ह्यो 34 लायन्स आसा, त्या खातीर हांगा 34 1/10 जाले. सो 34 लायनी, 34 1/10. ओके, सो ते कशें बरोवप, तर 34 मल्टिप्लाय बाय 1/10. ओके, विच इज 34/10. सो मागीर ताका स्प्लीट केलो तेणी, 10/10 10/10 10/10 विच इज 30.
करेक्ट. आणि हो आमचो 4, सो 4/10. सो हे कॅन्सल आउट जावन तुमकां 1 + 1 + 1 मेळटलो, विच इज 3. 3 and 4 1/10. Okay. So a few numbers with fractional units are shown below. Okay. So 4 1/10 आमी कसो रीड करता, 4 and 1/10 बरयता, करेक्ट. नाजाल्यार 4 1/10 or 4 tenths बरयता. 41 1/10 or 41 tenths. Okay. So 41 and 1/10. Okay. सो जशें तें दिला पळय तशें तुमकां तें रीड करचें पडटलें. जर तुमकां असो नंबर सायडीक दिला जाल्यार तो नंबर 4 and 1/10 जातलें. तशेंच हांगा केलां पळया, 41 and 1/10. ओके. जर नंबर डायरेक्ट दिला म्हणजे 4/10 41/10 जाल्यार डायरेक्ट बरोवप 4 1/10 आनी हांगा 41 1/10. ओके. Next, for the objects shown below, write their lengths in 2 ways and read them aloud. An example is given for the USB cable. Okay, the length of USB cable is 4 and 1/10 units or 48/10 units. Okay, so हांगा ते मेजर केला तांकां 48 लायन्स कवर जाता. ओके. ना जाल्यार आमी 4 घेवं शकता, 4 आनी 8 8/10. ओके. नेक्स्ट हो डस्टर घेतला, डस्टराची लायन खंय येता ही 2 जाता, 2 आनी फुडल्यो मेजपाच्यो, 2 and 8 8/10. ओके. डस्टर कितें जातलो, 2 and 8/10 units. ओके. और यू कॅन रायट 2 म्हणजे कितें जालें, 20 जालो. ओके, 20 लायन्स जाल्यो आनी प्लस ह्यो 8 लायनी, सो 28/10 जातलो. ओके. नेक्स्ट वन आसा फिंगर घेतल्या, सो दॅट इज 1 and 3 1 3/10. ओके. और 13/10. कितल्यो लायन्स आसा त्योच मेजपाच्यो. लीफ घेतला, लीफ इज 10 आनी हांगा 9चेर ती सोंपल्या, सो 10 9/10 और 10 म्हणजे कितल्यो लायनी जाल्यो, 100 लायन्स जातल्यो हांगा. ओके, 100 लायन्स आनी ही 9 लायन्स, सो 109 युनिट्स. ओके. अरेंज दीस लेंथ्स इन इन्क्रीजिंग ऑर्डर. सो आतां हे आमकां लेंथ्स इन्क्रीजिंग ऑर्डरान बरोवंक जाय. सो पयलीं आमकां ते सारके फॉर्मान बरयता ते 9/10 दिला, 7/10 म्हणजे आमचो जातलो 17/10, रायट. मागीर 130/10, 13 1/10 म्हणजे 131/10. Then 105/10, 76/10, 67/10 and 4/10. ओके. सो इन्क्रीजिंग ऑर्डरान म्हणजे सगळ्यांक कमी नंबर पयलीं येतलो. सो सगळ्यांक कमी नंबर खंयचो आसा आमचो 4/10. देन विच इज लेस देन 9/10. मागीर येतलो 17/10. मागीर 67/10. देन 76/10. देन 105/10, 130/10, 131/10. Okay. Arrange the following lengths in increasing order. Okay. इन्क्रीजिंग ऑर्डर. आतां हांगा पळयतकूच तुमकां कळोंक जाय कितें आसतलो नंबर. सो हांवें जर हांगा पळयलो जाल्यार कितें आसतलो नंबर आमचो 41/10. सो दीस इज 4/10, देन अगेन दीस इज 41/10 and this is 411/10. सो लोवेस्ट नंबर खंयचो जातलो 4/10. मागीर 41/10 which is same as 4 and 1/10. Then
411/10. Okay, next question बघूया. Sonu is measuring some of his body parts. The length of Sonu's lower arm is 2 7/10 units and that of his upper arm is 3 6/10 units. What is the total length of his arm? Okay, Sonu is measuring some of his body parts. Lower arm आणि upper arm हे दोन दिल्या त्याचे ॲडिशन काढचे पडटाले. Okay, to get the total length, let us see the lower and upper arm lengths as 2 units and 7/110 and 3 units and 6/110. Okay, so आता असले नंबर दिल्या आल्या ॲड कशे करप. सो एकाची लेंथ दिल्या 2 7/10 आणि दुसऱ्याची लेंथ दिल्या 3 6/10. ओके, सो आता हे ॲड करूंक जाय म्हाका नंबर. सो कशें बरयतलें हांव 2 7/10 प्लस 3 6/10. ओके, सो दिस इज नथिंग बट हे आमी कशें बरोवंक शकता 2 + 7/10 प्लस 3 + 6/10. राईट. सो आमी नंबर आहा ते वांगडा घेवया 2 + 3 आणि हे नंबर वांगडा घेवया. ओके, सो 5 प्लस कितें जातलो डिनोमिनेटर सेम आसल्यार वयले नंबर ॲड जाता. सो 13/10. ओके, सो दिस इज नथिंग बट 5 + 13/10. सो ह्या नंबराक हांव आतां स्प्लिट करता. सो आय कॅन रायट 10/10 प्लस 3/10. ओके, सो कितें जातलें हो कॅन्सल आउट जातलो आनी 1 जातलो. सो 5 + 1 जातलो 6 प्लस 3/10 which I can write 6 3/10. So 6 units 6 and 3 tenths अशें बरोवंक शकता. Or you can write, okay, so ही एक वे जाली. ओके, अनदर वे तेंच्यांनी डायरेक्ट दिला दॅट इज दिस वे, म्हणजे डायरेक्टली ॲड केला 2 + 3 5 आणि हो ॲड करून तशेंच सेम वेन केला. ओके, और बोथ द लेंथ्स कॅन बी कन्वर्टेड टू टेन्स अँड देन ॲडेड. आनी एक वे आसा ती म्हणजे तुमी हो 2 7/10 आहा तो बरोवंक शकता 27/10 आणि 3 6/10 आहा तो बरोवंक शकता 36/10. सो हे जर ॲड करीत जाल्यार 63/10 येतलो विच इज 6 3/10. करेक्ट. सो ती एक वे जाली. Next, the lengths of the body parts of a honey bee are given. Find its total length. Okay, so हांगासर तेंच्यांनी तेजी लेंथ दिल्या हेड थॉरेक्स एंड एबडोमन. ओके, सो हे तिनूय ॲड करपाक लायला. सो आमी ॲडिशन घेवया 2 3/10 प्लस 5 4/10 प्लस 7 5/10. सो जर आमी लास्ट मेथड यूज करता म्हणजे डायरेक्ट घेवपाचो 23/10 54/10 आणि 75/10 जाल्यार हे डायरेक्ट येतले आन्सर. सो हे करा, हे ॲड करा, कितले येतले 152. ओके, सो हेका आतां स्प्लिट करपाचो इन टर्म्स ऑफ 10. कसो जातलो 150/10 प्लस 2/10. ओके, सो दिस इज 15 2/10. सो 15 and 2 tenths ही युनिट ही तेजी टोटल हे जाली लेंथ जाली.